काणकावाडो कुचेली म्हापसा वाठारांतलो रस्तो पुराय पेड्ड्यार जाला. तशेंच हे सुवातेर जायत्या आडमेळीक लोकांक तोंड दिवचें पडटा. पावसांत हे समस्येत आनीक भर पडटा. संबंदीत विभाग केन्ना दखल घेतले? केन्ना प्रश्न तडीक लागतले? लोक वाट पळयतात. पळयात नितिक्षा गांवकराचो रिपोर्ट. कुचेली काणकावाडो वॉर्ड नंबर 2 हांगासर रस्तो सध्या बरोच पेड्ड्यार आसा. रस्त्याचेर मोठी फोंडकुलां पडिल्ल्या कारणान हो रस्तो सध्या येरादारी करप्यांक धोक्याचो जाल्लो आसा. हांगासर कितलेशेच लोकल्स रावता आनी हांगासरल्यान गाडयो चलोवपाक तांकां बरेच त्रास सोंसचे पडटा. सुमार 3 वर्सां जाली हो रस्तो हांगा असोच आसा. अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर हांगासरले रस्ते जे आसा फोडून दवरिल्ले. अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम जाले पूण ताचे उपरांत ह्या रस्त्यांचे पॅचवर्क खंयच जाल्ले ना आनी ताच्या खातीर ह्या रस्त्याची परिस्थिती जर आयज आमी पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा. हांगासरल्या थळाव्यांनी कितलेशेच फावटी कंप्लेंट लेगीत केली पूण अजून मेरेन तांची जी मागणी आसा ही पुराय जावंक ना. हो रस्तो सध्या पिड्ड्यार हो पिड्ड्यारूच आसा. सो ऑथॉरिटीजांकडे तांच्यांनी मागणी केल्या की जाता तितल्या बेगिना रस्त्याचे आयज डांबरीकरण जावपाची गरज आसा. 3-4-5 वर्सां जावं ना. कावन्सिलर खूब जाले पूण हांव नांव घेयना. राजकारणान ना. कळ्ळें तुमकां. मेन प्रॉब्लम कितें आसा तुमकां ताका आनी हो गटार आतां कमीत कमी म्हाका दिसता 3 वर्सां 3 वर्सां जाली. 3 वर्सां जाली न्हू. 3 वर्सां हांव साफ करता म्हाज्या मनीसांनी. पेमेंट हांव करता. फाटल्यान हे उदक वयता पळय ते फुडें म्हाजें किचन. हांगाल्यान उदक फुडल्यान उदक जेन्ना हांव साफ करिना कळ्ळें तुमकां भरता सगळें. मेन म्हाजो प्रॉब्लम आहा. कळ्ळें. म्हाका सांग आतां हे रस्तो पिड्ड्यार आसा तुमी म्हणटा 5 वर्सां जाली. तुमी कंप्लेंट बीन केल्ली? कोणाक कंप्लेंट करपाची? कोण कावन्सिलर आहा तेणी करता. कळ्ळें. आतां करता मग नांव घेना कोणाचें. दुसरें म्हणल्यार कितें राजकारणान ना. सो कावन्सिलर येवन बीन पळयना हांगा? पयलीं आतां करपाक चालू आहा जावपाचो आहा. केन्ना जातलो म्हटला? आतां कितें 15 तारीख कितें तरी म्हटला तेणी. सायबा बार आहा पळय थंयच्यान हो तुमकां दिसता न्हू आतां. हय हय. आतां फुडें गेले तानिया बार मेळटलें तुमकां. आतां नेवी बिल्डींग जाला सारकी तुज्या पुरसूनच दिसतली ती. एक गटर आहा थंयच्यान तो आतां 1 नंबर जाला. 2 नंबर कितें वॉर्ड नंबर कितलो? हो आतां 1 काय 2 हो चेंज जालो. कळ्ळें तुमकां. सो हांगा म्हणटा कितें एक्झॅक्ट लोकेशन कितें? एका कोणी आतां येता पळय सायबा बाराचेर येता. एका म्हणटा काणकावाडा कुचेली म्हापसा गोवा. काणकावाडा कुचेली म्हापसा गोवा. म्हापसा गोवा. कळ्ळें तुमकां. चड आतां एड्रेस थंय तानिया बारचो दिता नाल्यार सायबा बार. ओके. सकयल देंवता. सो सायबा बार थंयच्यान तानिया बारा कडेन फूल रस्तो पेड्ड्यार आसा. फूल रस्तो गटार मेरेन. हो हे एरिया एका लागता आमकां. नांव घेयन हांव कावन्सिलर. सो तुमची मागणी कितें आसा? तुमी हांगासरले लोकल आनी पावसान तुमकां कितलो त्रास जाता ह्या पावसान खातीर? बीन प्रॉब्लम आहा. हर फावटी हांव करता साफ करून गेला कोण येना. आनी मेन म्हटल्यार कितें हायट येवपा जाय. कळ्ळें. उदक डायरेक्ट भितर म्हाज्या घरान फाटल्यानूय फुडल्यानूय आनी वयपाक हेच ना न्हू ताका चान्सूच ना. कळ्ळें तुमकां. कळ्ळें. भितर वयता. कळ्ळें तुमकां. हे प्रॉब्लम मेन सॉल्व जावंक जाय. फक्त म्हाज्या घरान उदक येता थंयच्यान वयल्यान जो कचरो येता पळय सगळो हांगा हे येता. कितली घरां आसा ह्या वाड्यार अशी सुमार? अंदाज एक म्हणटा तुमकां. आतां सुबीस जाली ती म्हटल्यार पयलीं घरां नसली. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.